Isaiah chapter 58 verse 8. तेन्ना पांत्यापरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय विगीस बरे जातले. तुमचे नीतिवनपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सरीसपराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. Psalm chapter 34 verse 5. ताचे नदर आनी तुमचे मुखामोळ परजळतले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदीस घालची ना. Psalm chapter 142 verse 7. बंदकणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोवती एकठांय जातात कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. Isaiah chapter 58 verse 6 and 7. ना हांव पसंद करता तो उपास हो आनी तिच्यो संगळी मोडा जुवाचे बांद सोडया. दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया, हरयेक जू मोडून उडया. बुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, घरदार नतलेल्यांक बिडार दिया. विणग्याक पांगरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. John chapter 1 verse 1 to 14. वेळा काळा पूर्वी सोबदू आसलो, सोबदू देवा सवे आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखा निमती जाले ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो, आपणा मारिफात समेस्त आनी सतमनशाक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाड येतलो, खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिफान जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताच्याच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तामासा वरवीं वा कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं, पगार देवा वरवीं. आनी सोबतू मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.